देव बरें करूं. हें पुस्तक आमी हार्ड करून एक यादस्तीक कशें छापलां. चडशें करून आमी स्पेशल एडिशन जशें म्हणटात ते खरें म्हणल्यार आमी विकूंक सोदिनासले, पूण जायते जाण म्हणूंक लागले आमकांय तसलें दी म्हणून. तेका वारो आनी हो आमचो इव्हेंट आयच्या दिसाची घडणी घडोवंक सगळे आमकां आदार करतले क्युरेटर गोवा डायस, तशेंच कवितेच्या रुपान आयिल्लें आंग पुस्तकाच्या रुपान दोनूय लिपांनी हाडून आमकां आदार करतलो आमचो फातिमो विन्सी बरोबर विन्सी क्वाद्रोस. हांगा आशिल्ले आमचे कवी, तशेंच आमी जी हांगा हाजीर जाल्ली सगळीं तेच भशेन म्हाजो जोगी लॉयर आमच्या दिसन साहेबाचो सेक्रेटरी, फादर एल्विस, फादर फ्रांसीस, फादर लिओनार्ड म्हणजो आमचेच बरोबर. तुमकां सगळ्यांक जमिल्ल्या माय मोगाचो ह्या आमच्या बोरी सुकोट गांवांत येवकार. बांत गांव आसा, बांयच्या कांठार सपनां सजलीं, दुखां पुसलीं, जिवीत शिंपलें, पोरसां आसलीं. बांयच्या कांठार सपनां सजलीं, दुखां पुसलीं, जिवीत शिंपलें, पोरसां आसलीं. सकाळ सांज बायलो, सकाळ सांज बायलो, बांयचें उदक भरी घर तशें परसून सगळेंच जिवाक करी. सकाळ सांज बायलो, बांयचें उदक भरी घर तशें परसून सगळेंच जिवाक करी. आयज गोंयांत आयल्यात न स्टॉल त्यागी जिवितांतल्यान पसरवंक देवसाव. हातांत कापीन, तोंडार दोतोरीचो पाट. हातांत कापीन, तोंडार दोतोरीचो पाट. भुरग्यांक हाडून पावुल्लो जेजू सरी, जिवाची नासतना परवा भोवलोदारी. जाणटे नेणट्यांक मेळटलो खोशी. भुरग्यांक हाडून पावुल्लो जेजू सरी. सगळ्या मानेस्तां म्हजो नमस्कार. जेन्ना जेन्ना म्हजेर आकांत आयला तेन्ना व्हडा भावार्थान उलो मारलो आनी तो पावलो त्या गोंयच्या सायबाक नमन करून ही म्हजी कविता. गोंयचो सायब. सायबा, तुजें नांव सगळ्याक गाजता पळय अपरंपार. सायबा, तुजें नांव सगळ्याक गाजता पळय अपरंपार. आकांताक पावता तूं भावार्थांचो सुराक म्हणटा. आकांताक पावता तूं भावार्थांचो सुराक म्हणटा. आशेची कापीण सायबा वाजयता आमच्या मनाक. आशेची कापीण सायबा वाजयता आमच्या मनाक. हांव आसां म्हणून लोक सांगता. हांव आसां म्हणून लोक सांगता. तुज्या उतरार सायबा पातयता सगळो भरिबार. तुज्या उतरार सगळो पातयता भरिबार. हात जोडीत आंगवण करता कर सायबा सगळे परिहार. हात जोडीत आंगवण करता कर सायबा सगळे परिहार. मांडवीच्या देगेर सायबा तूं सेवेचो घेवन बसो. मानेस्तान हांगा
पावंत गवींक आणि उपस्थितांक माय मुगाचो नमस्कार. कवितेचें शीर्षक आसा गोंयचो साहेब आमचो राखणदार खरो. गोंयचे मातयेन तुजी आसा सावळी, गोंयचे मातयेन तुजी आसा सावळी, भावार्थान ओंपतात तुका मेणाची बावली. गोंयच्या मातयेन तुजी आसा सावळी, भावार्थान ओंपतात तुका मेणाची बावली. जेजूचो संदेश तुवें संवसाराक शिरडायलो. विसव घेवंक आमचो गांव आपणायलो, विसव घेवंक आमचो गांव आपणायलो. गोंयच्या माथ्या वयलो तूंच घातलो, गोंयच्या माथ्या वयलो तूंच घातलो. गोंयचो साहेब तूं आमचो राखणदार खरो. मानेस्तान हांगा जमिल्ले पावंत गवींक आनी उपस्थितांक माय मुगाचो नमस्कार. कवितेचें शीर्षक आसा गोंयचो साहेब आमचो राखणदार खरो. गोंयचे मातयेन तुजी आसा सावळी, गोंयचे मातयेन तुजी आसा सावळी, भावार्थान ओंपतात तुका मेणाची बावली. गोंयच्या मातयेन तुजी आसा सावळी, भावार्थान ओंपतात तुका मेणाची बावली. जेजूचो संदेश तुवें संवसाराक शिरडायलो. विसव घेवंक आमचो गांव आपणायलो, विसव घेवंक आमचो गांव आपणायलो. गोंयच्या माथ्या वयलो तूंच घातलो, गोंयच्या माथ्या वयलो तूंच घातलो. गोंयचो साहेब तूं आमचो राखणदार खरो. मानेस्तान हांगा जमिल्ले पावंत गवींक आनी उपस्थितांक माय मुगाचो नमस्कार. कवितेचें शीर्षक आसा गोंयचो साहेब आमचो राखणदार खरो. गोंयचे मातयेन तुजी आसा सावळी, गोंयचे मातयेन तुजी आसा सावळी, भावार्थान ओंपतात तुका मेणाची बावली. गोंयच्या मातयेन तुजी आसा सावळी, भावार्थान ओंपतात तुका मेणाची बावली. जेजूचो संदेश तुवें संवसाराक शिरडायलो. विसव घेवंक आमचो गांव आपणायलो, विसव घेवंक आमचो गांव आपणायलो. गोंयच्या माथ्या वयलो तूंच घातलो, गोंयच्या माथ्या वयलो तूंच घातलो. गोंयचो साहेब तूं आमचो राखणदार खरो. मानेस्तान हांगा जमिल्ले पावंत गवींक आनी उपस्थितांक माय मुगाचो नमस्कार. कवितेचें शीर्षक आसा गोंयचो साहेब आमचो राखणदार खरो. गोंयचे मातयेन तुजी आसा सावळी, गोंयचे मातयेन तुजी आसा सावळी, भावार्थान ओंपतात तुका मेणाची बावली. गोंयच्या मातयेन तुजी आसा सावळी, भावार्थान ओंपतात तुका मेणाची बावली. जेजूचो संदेश तुवें संवसाराक शिरडायलो. विसव घेवंक आमचो गांव आपणायलो, विसव घेवंक आमचो गांव आपणायलो. गोंयच्या माथ्या वयलो तूंच घातलो, गोंयच्या माथ्या वयलो तूंच घातलो. गोंयचो साहेब तूं आमचो राखणदार खरो. मानेस्तान हांगा जमिल्ले पावंत गवींक आनी उपस्थितांक माय मुगाचो नमस्कार. कवितेचें शीर्षक आसा गोंयचो साहेब आमचो राखणदार खरो. गोंयचे मातयेन तुजी आसा सावळी, गोंयचे मातयेन तुजी आसा सावळी, भावार्थान ओंपतात तुका मेणाची बावली. गोंयच्या मातयेन तुजी आसा सावळी, भावार्थान ओंपतात तुका मेणाची बावली. जेजूचो संदेश तुवें संवसाराक शिरडायलो. विसव घेवंक आमचो गांव आपणायलो, विसव घेवंक आमचो गांव आपणायलो. गोंयच्या माथ्या वयलो तूंच घातलो, गोंयच्या माथ्या वयलो तूंच घातलो. गोंयचो साहेब तूं आमचो राखणदार खरो. ह्या सोयी
सगळे एकठांय हाडचे गोंयकारांक एकठांय हाडचे आनी थंय बी जांकां पुराय गोंय सायड म्हणून म्हाका भावता त्या मनशाच्या नांवान त्या मनशाचे बेसांव आशिल्ल्या कार्यावळीक हांव आयज तुमचे सोयरो म्हणून तुमच्या मुखार उबो रावना म्हाका खरेंच म्हाका आयच्या ह्या संवसारांतलो सगळ्यांत भाग्यवान मनीस अशें म्हाका दिसता. ह्या कार्यावळीक आमचे मनी फादर रेव्हरंड फादर डॉक्टर विक्टर बेराम आसा आनीक आयज रातीन संवसारांतली जर सगळ्यांत सुशेल कोण घेतली जाल्यार ती स्टोरी म्हळ्यार आमची गोदावरी बाय. फाटले 2 म्हयने तिणें 24 तास एकठांय करून दीस रात एकठांय करून हो धबाचो बऱ्यांतलो बरो जावचो पुस्तक घरांतलें बरें जावचें म्हणून यत्न केल्या. ती गोदावरी बाय प्रिन्सिपाल पदर सुदयस त्याच प्रमाणे आज्ञाली गौरी सभाघरांत तशेंच म्हणजे पाद्री वडील पाद्री आसात ते तशेंच भयणार म्हणजे भावां आनी भयणां. आयज सेंट फ्रांसीस झेवियर म्हळ्यार आमचो गोंय सायड म्हणजे 520वी जयंती. हांव सेंट फ्रांसीस झेवियर म्हळ्यार गोंय सायड हांकां भावार्थान मानपी पुजपी आनी म्हणून आयज त्या 520व्या